फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज सोमार आनी आतां एपी जस्ट पावला घरा. टायम कितले जालो 6:30 जाले. आयज मातसो लेट जालो आमकां. नाजाल्यार नॉर्मली आमी 6 म्हटल्यार पावतात घरा, पण आयज मातसो लेट जालो बिकॉज आयज बिचोले गेली आमी. मातशे गिफ्ट घेवपाचे आसले, ते गिफ्ट घेतले. बेबी गर्ल आयज बारसो एक आसा. आतां वयतलें हांव, आतां रेडी जातलें न्ही. सो थंय गिफ्ट घेतले बिचोले आनी आतां एक आमी वयतली बारशा. सो दिदी येतले म्हाजे वांगडा. सर्वेश ड्रॉप करतलो आमकां. हांगाच ते मातशे मदल्या वाड्यार. सो लागींच आहा. आनी म्हाजे एक पार्सल येवपाचें आसलें, ते येयले फ्लिपकार्ट. सो ते अनबॉक्सिंग करता हांव. आनी आतां च्या करता. पयलीं च्या करता, पिता, फ्रेश जाता, मागीर रेडी जाता. सो हे पार्सल मागीर तुमकां दाखयता हांव कितें येयला तें. सो चला तर आतां वयता च्या करपाक. सो फ्रेंड्स, हे तर रेडी जाले हांव आतां बारशाक वचपाक. ओटी बीन काडला, रेडी केला साडी आनी गिफ्ट बीन पॅक करून. गिफ्ट म्हटल्यार आमी तेका हे धाडला, कितें तरी हातींतले काय कितें तरी तेका घालपाचे ब्रेसलेट कशें तसले हाडला. सो ती आसा आनी ते काय पॅक करपाचे ना न्हू. सो ते आनी साडी एक हाडला. सो ती साडी बीन आनी नाल बीन तांदूळ बीन सगळें घालून एक पोतयेन रेडी करून दवरला. आतां वयता आनी येता. सो चलात तर भायर सरता येता. जस्ट पावले आत्तां आनी चड टायम रावंक ना. मातशी जेयले, ओटी भरली, जेयले बीन आनी भायर सरली. आनी आतां म्हाका खूब कामां आसा. कपडे आहात फोल्डिंग करपाचे, सो ते करता बीन. आनी म्हाजें एक पार्सल येयल्लें न्हू. सो ते तुमकां आतां दाखोवचें ना हांव, कित्याक तें म्हाजें सिक्रेट आहा. सो ते मागीर जेन्ना हांव ते खंय वयतलें पळय तेन्ना तुमकां दिसतलें. सो तें आतां ना, मागीर. सो चलात तर बाकीची कामां आसा ती करता आतां. आनी आयज सोमार न्हू. सो भजन, सोमारचें भजन देवळा कडेन आसता चालू. सो ते आतां भजन चालू आसा. भजन अजून स्टार्ट जावंक ना. ते स्पिकर लायतात पयलीं आनी मागीर 10 बीन अशें 10 10:30 भजन आसता 10:30 बीन. सो आतां 9 जाली. म्हाका आतां कामां आहा ती करता, जेवता बीन. सो चलात तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.